नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमचे बरोबर आसा आमचे प्रेसिडेंट ॲडव्होकेट अमित पालेकर आणि ST लीडर बाब दिलीप मडकयकर. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक. आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची कारण म्हणजे गोंयांत जे राजकारण चल्लां ते आनी गोंयांत राजकारणाच्या नांवान ST समाजाची जी उपेक्षा चल्ला पळय तो विशय आशिल्लो. दिलीप ST लीडर न्ही पूण एक ST समाजाचो घटक आसा. आमी तांकां लिडरशिपान आतां करपाक जाय तयार, कारण खंय ना खंय तरी दिसूंक लागला की ST समाज गोंयचो जो ST समाज आसा ताजी उपेक्षाच चल्ल्या आनी मोर पर्टिक्युलरली खंयचोय रुलींग गव्हर्मेंट जो आसा तो खंय ना खंय तरी ST समाजाची उपेक्षा करता. दिलीपूय एक शिक्षीत भुरगो. दिलीपाची 2 भुरगीं आसा दे आर टेकिंग व्हेरी गुड एज्युकेशन. तांचें शिक्षणूय बरे भशेन चल्लां, पूण ऑपॉर्च्युनिटी आसा काय खरेच तरेन तांकां जे स्किम्स आसा ताज्यो मदत जाता काय हे प्रश्न आज अनुत्तरीत आसा. म्हाका सांगन दिसता की भारतीय जनता पार्टीचे सद्याचे राजकारण जर पळयत, विशय गोविंद गावडेचो आसत आनी तांणी केल्ल्या आरोपाचो आसत आनी अशी परिस्थिती जाल्या की कोंकणीन एक म्हण आसा की खासता एके कडेन आनी खाजयता एके कडेन. आज भारतीय जनता पार्टी तेच करत आसा. आरोप केल्ले गोविंद गावडेन ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचेर आनी थंय चल्ल्या करप्शनाचेर आनी ओवरऑल जे करप्शन भारतीय जनता पार्टीन चलयलां त्या विशयाचेर आरोप केल्ले गोविंद गावडे आनी ताका लागून ताका काडलो. विशय ताका काडपाचो न्ही, पण आज विशय आसा तो आमी मेजरली घेता तो म्हणजे की जो ST समाज गावडा, कुणबी, वेळीप, धनगर, गाकुवेत जाका आमी म्हणटा ताचे वेलफेअर ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टीन करपाक जाय आशिल्ले आनी सरकार करपाक जाय आशिल्ले ते करता काय ना हे विशय आसा. हांव कांय गोश्टींचेर भाश्य करपाक सोदतां. उटान एक आंदोलन केल्लें 2010-11च्या आसपासान आनी तातूंत 2 जाणांचो बळी गेल्लो, 2 जाण मार्टियर जाल्ले, 2 जाण शहीद जाल्ले आनी त्या वेळार उटान वेगवेगळ्यो डिमांड्सूय दवरिल्ल्यो. म्हाका दिसता त्या वेळाची डिमांड जर तुमी घेतिल्ली जाल्यार ते पळयत जाल्यार ट्रायबल डिपार्टमेंट त्या वेळार जाल्लो, ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट म्हणून जाल्लो आनी SC/ST कमिशनूय 2011-12 जाल्लें. पूण तुमकां सांगन दिसता की म्हाका आज 2025 आमी आसा, पूण SC/ST कमिशनान अजून रुल्स फ्रेम केल्ले ना. सो रुल्स फ्रेम न केल्ल्या कारणान जे एट्रॉसिटीजाचे विशय येता SC/ST कमिशना कडेन ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर पद्दतीन जायना. SC/ST चे जे विशय आसा ते विशय एका पद्दतीरशीरपणे करपाक जायना आनी हाका म्हाका दिसता सरकार पुरेपूर जबाबदार आसा. आज गोविंद गावडेच्या निमतान ते विशय भायर आयले कारण एक ST लिडरानूच तो विशय भायर काडलो. जो ट्रायबल TSP फंड म्हणून जो आशिल्लो, एज अ TSP फंड इट इज नेसेसरी दॅट 10.23 म्हणजे 10.23% 10.23% ऑफ बजेट एलोकेशन स्टेटाचे आसता तो TSP अलॉट जावपाक जाय, ट्रायबल वेलफेअराक अलॉट जावपाक जाय. भारतीय जनता पार्टीच्या सद्याची जी बजेट आसा गोंया खातीर ती 30,000 कोटीची आसा. त्या प्रमाणे जर वचत जाल्यार 3,000 कोटीचे एलोकेशन ट्रायबल वेलफेअराक किंवा ST रिलेटेड फंड्साक आसूंक जाय आशिल्ले, पूण अनफॉर्च्युनेटली 1,200 कोटी एलोकेट केल्या. एटलिस्ट 1,200 कोटी केल्या म्हणजे 4% जे तांणी केल्या ताजो तरी वापर जाता काय जायना होय मोठो प्रश्न आसा. फाटली डेकेड पयली फाटली 10-15 वर्सां पळयत जाल्यार एक 200 ते 400 कोटी 200 ते 300 कोटी म्हणल्यार जाता. म्हणजे नॉट इवन 10% ऑफ 10%. जे 10% जे अलॉट जावपाक जाय आशिल्ले ताचेय 10% ट्रायबल वेलफेअरा खातीर युटिलायज जायना आनी खंय ना खंय तरी एलोकेशन जायना, फंडूय एलोकेट जायना आनी फंड युटिलायजूय जायना. हाजो अर्थ जे ट्रायबल आज गोंयांत 10 ते ST कम्युनिटीच्या 10% गोंयचो घटक आसा ताची उपेक्षा भारतीय जनता पार्टीन खंय ना खंय तरी चलयल्या आनी हाचो डायरेक्ट इफेक्ट प्रत्येक ST भुरग्याचेर पडटा. कारण तांचे पर्यंत ज्यो स्किमी पावपाक जाय आशिल्ल्यो, तांचे पर्यंत ज्यो वेलफेअर स्किमी पावपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो तांकां पावना आनी ताका पुरेपूर जबाबदार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. की
ट्रायबल एरिया नोटिफिकेशन म्हाका दिसता SC ST जे गावडा कुणबी वेळी जे कम्युनिटी आशिल्ले तांकां STचो दर्जा 2003 वर्सां मेळ्ळो. 2003 ते 2004 आता म्हाका दिसता 2025 आमी आसा. ट्रायबल एरिया नोटिफिकेशन अजून येवना. म्हणजे सरकाराक पडून गेल्ले ना काय सरकाराक दिसता की ST कम्युनिटीक जे गावडा कम्युनिटी आसा किंवा वेळी कम्युनिटी आसा जे गोंयचे आसा तांचो सदांच उपेक्षा केल्यार खंय ना खंय तरी ते आमचेच कडेन येता, आमच्याच पांया कडेन येता अशें भारतीय जनता पार्टीक दिसपाक लागला काय अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. कारण खंय तरी आज ST लिडर भारतीय जनता पार्टीन आशिल्ले तांणी ST लिडर्सांची उपेक्षा ST लोकांची उपेक्षा केल्याच. मागीर फॉरेस्ट क्लेम जे आशिल्ले फॉरेस्ट जे FRC क्लेम आशिल्ले जे क्लेम ज्या विशयांचेर भाश्य जावपाक जाय आशिल्ले ज्या विशयाचेर सेटलमेंट जावपाक जाय आशिल्ले फॉरेस्ट रिहेबिलिटेशन जातले फॉरेस्टान जे ट्रायबल्स तांकां रिहेबिलिटेट करपाचे तांचे 10,000 जे क्लेम्स आसा ते प्रलंबीत आसा ते पेंडींग आसा. तातले सुमार 1,500 काय 10,000च्या वयर आयच्या डेटीक आमकां म्हायती मेळ्ळा की 8,000 नियरली 8,000 जे क्लेम आसा ते अजून प्रलंबीत आसा. म्हाका याद जाता आमचे चीफ मिनिस्टरान 2024 लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या वेळार म्हणिल्ले की मार्च 2024 पर्यंत म्हणजे जेन्ना तो सभेक भोंवतालो आनी ST समाजाक लागीं करपाचो तांचो वोट लागीं करपाचो प्रयत्न चलतालो त्या वेळार ताणें फटिंगपणाचो एक स्टेटमेंट केल्लो तो म्हणजे की 2024 मार्च पर्यंत आपण हे सगळे जे क्लेम्स आसा FRC क्लेम्स आसा फॉरेस्ट रिलेटेड जे क्लेम आसा ते सगळे आपण सुटावे करतलो म्हणून. पूण आज 2025 जाले सुमार 8,000 ते 8,500 क्लेम तशेचे तशे आसा. पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे जे कॅरेट दिल्ले ते थंयच दवरला. 2027 मेरेन पॉलिटिकल ST रिजर्वेशन जावचें ना कारण तो पर्यंत सेन्ससूच कंप्लीट जावचो ना. मागीर जे ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी जे वेलफेअर जे कॉर्पोरेशन ट्रायबल कॉर्पोरेशन केल्ले ताच्या अंडर तांणी सांगिल्ले की ट्रायबलाचो जो वेलफेअर आसा ST कम्युनिटीचो जो वेलफेअर आसा ताजे खातीर एक आमी रिसर्च करतले स्टडी करतले सर्वे करतले म्हणून की कशा प्रकारचो तांचो जो आज लायफ आसा ताजो ते कशें चल्लां ताजेर कितें विचार करपाक जाय. जे फॉरेस्टान आसा आमी गोंयच्या काणकोण पासून वयर मोल्या पर्यंत पळयलें की खुबशे जे ST कम्युनिटी आसा ते सँक्च्युरी भितर आसा. आनी म्हाका अजुनूय याद जाता की खोतिगांव वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन कितलीशींच वर्सां जालीं गोंय म्हाका दिसता लिबरेट जावन आज इतलीं वर्सां जालीं तरी एक 15 घरां आशिल्लीं खोतिगांव सँक्च्युरीन जांचे कडेन अजून पर्यंत लायट नाशिल्ली आनी रोटरी मार्फत आमी तांकां लायट दिल्ली सोलर दिल्ले पण सरकार ते करूं शकलो ना. सो अश्यो खुबश्यो फॅमिली आसा ज्यो दोंगरांनी रावता जंगलांनी रावता जांकां रिहेबिलिटेट करपाक जाय तांकां दुसऱ्या जाग्यार करपाक जाय आनी ताजे खातीर ही सर्वे आशिल्ली. एक दिशा फावंडेशन म्हणून जे आसा इट इज RSS रिलेटेड फावंडेशन फ्रॉम पुना ताका हो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो सरकारान. तांकां पयशे लाखांनी पयशे दिले कोटी म्हाका दिसता 1 कोटी वयर कितें तांकां ऑलरेडी पावला. पूण अजून पर्यंत ताजो कितें जाला त्या गोष्टीचे ते सर्वेचे कितें जाला ताजो फायदो कितलो लोकां पर्यंत पावला. 75 क्वेश्चनाची एक यादी केल्ली तांणी तयार आनी त्या यादींतल्यान ते प्रश्न विचारपाक आशिल्ले. मुखेल प्रश्न आशिल्लो की आर यू विलिंग टू स्टेप आउट ऑफ द ऑर रिहेबिलिटेट युअरसेल्फ. सो हे जे प्रश्न आसा सरकारा कडेन सापडूना त्या प्रश्नाची जी सर्वे जावपाक जाय आशिल्ली जे विशय आशिल्ले ट्रायबल वेलफेअरा खातीर ST वेलफेअरा खातीर पर्टिक्युलरली गावडा आनी कुणबी समाज जो गोंयचो मुख्य घटक आसा ताका खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टी उपेक्षा करता. आमकां ही म्हायती मेळ्ळा की एज्युकेशन इज अ बॅकबोन. आय थिंक खंयचोय मनीस जर बदलतलो जाल्यार एज्युकेशन प्लेज अ मेजर रोल आनी खंयचो उपेक्षीत समाज जो आसा ताका जर वयर काडटलो जाल्यार खंय ना खंय तरी एज्युकेशन प्लेज अ मेजर रोल आनी ते करतलो जाल्यार वेगवेगळ्यो वेलफेअर स्किमी ज्यो कॉन्स्टिट्युशनल मॅन्डेट आसा ज्यो भारतीय जनता पार्टी फाटली 10-12 वर्सां सांगता की आमी हाडटले करतले म्हणून पूण खंयच ताजो वापर जाता अशें दिसना. आमकां म्हायती मेळ्ळा की सुमार 50 कोटीचे सँक्शन आसा 2 वर्सां पयलीं कंप्युटर रिलेटेड ट्रेनिंग दिवपाक ST समाजाच्या भुरग्यांक. पूण 2 वर्सां जालीं हाका फंड एलोकेशन जावना. म्हणजे फाटली 2 वर्सां सरकारान जे फंड एलोकेट करपाक जाय आशिल्ले ते जावना.
ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे 24% फंड युटिलायज जाले काय 25% फंड युटिलायज जाले ते बी काय तांचे MLA काय तांचे जे आज ऑफिशियल पोझिशन धरून बसला तांच्या घरासमोर रस्ते करपाक, तांचे समोर घरासमोर अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक, आणि हे कोणाक खंय आसता म्हाका वेगळी सांगपाची गरज ना. आणि तांचे खंयचो लिडर आनी खंयचे जे टॉप मोस्ट पोझिशनार घेवन बसल्या, जो फंड्स खरोच ट्रायबल वेलफेअरा खातीर यूज जावपाक जाय आशिल्लो, ताचो वापर जावपाक जाय आशिल्लो, ताचो वापर हांच्या घरांकडे रस्ते करपाक, हांच्या घरांकडे अंडरग्राउंड केबल पावोवपाक, जंगला भितर ज्या जाग्यार एकूच घर आसा कोणच्या थंय पावोवपा खातीर हाचो वापर जाता. आनी ताचो पुरेपूर गैरफायदो खंय ना खंय तरी भारतीय जनता पार्टीच्या लिडर्सांनी, मंत्र्यांनी, तांच्या आमदारांनी घेतला. पण खरो जो उपेक्षीत जो समाज आसा, जो गावडा कुणबी वेळीप जाका आमी म्हणटा, तांकां तांचे कडेन जो पावपाक जाय आशिल्लो तो खंय तरी सरकारान आडावन दवरला. आज तांचे लिडर त्या पोझिशनार पावले की वेगवेगळ्या तरेच्या करप्शनांनी जातात. आमकां आनी एक म्हायती मेळ्ळी, 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन, 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी काणकोण कोमिताची आसा, पळय म्हाका दिसता जी आमकां एक्झॅक्ट डिटेल तुमी सरप्रायज जातले की 1 लाख सुमार लोलयें विलेज ऑफ लोलयें काणकोणाची कोमदादीची जमीन जी आसा ती 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन विदाउट ऑक्शन करिनासतना दिवपाची ठरयल्या आनी ताजे तांणी नोटीसय काडली. आनी ही जमीन कोणाक दिता? आमचे माननीय सभापती त्या पर्टिक्युलर कंपनीचे भागीदार आसा त्या कंपनीक. आनी कशी म्हणजे कशे तरेन सरकार जमिनी लोकांच्यो गोंयकारांच्यो हडप करपाक सोदता ते पळया. आनी त्योय बी ST वेलफेअराक यूज जावपाक शकताल्यो त्यो जमिनी. तातूंत तो 8 काय 10 जमनी सांगता. 10,000 फॉर कोकोनट प्रोसेसिंग युनिट, 10,000 टर्मरीक प्रोसेसिंग युनिट, 10,000 मँगो प्रोसेसिंग युनिट, 10,000 13,000 एग्रो प्रोसेसिंग युनिट, 30,000 एग्रो डेअरी फार्मिंग युनिट, 10,000 बनाना प्लांटेशन आणि 6,000 कोकम प्रोसेसिंग युनिट. म्हणजे ह्या जमनीचो वापर जी ही जमीन जी आसा थंय ती जर कसूंक दीत किंवा कोमदाद खरोच ताजो वापर SC ST करपाक सोदत, पण हांचेच लिडर भारतीय जनता पार्टीचे आपल्या खातीर ह्यो आपले धंदे वाडोवपा खातीर आज ह्या जमनींचो वापर करता. आनी जो ट्रायबलाचो जो पयसो खरोच ST ST समाजा कडेन पावूंक जाय आशिल्लो ताजो खंय ना खंय तरी गैरवापर करून तो फक्त हांचे वेलफेअर करपाक पळयता आनी हाचे आमकां वायट दिसता. आमी डिमांड करता भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडेन की जर SC ST आमचो जो ST समाज आसा, गावडा कुणबी वेळीप जो गोंयचो समाज आसा, ताका जर वयर काडटलो जाल्यार तांचे जे बजेटरी एलोकेशन 10% आसूंक जाय आशिल्ले, हक्काचे 3,000 कोटी जे आशिल्ले ते एलोकेट करा. ह्यो फेस्टिविटीज बंद करा, 3,000 तांकां एलोकेट करा आनी ताजो वापर करा तांच्या खातीर, एज्युकेशन प्रॉपर करपा खातीर, तांचे वेलफेअर स्कीम प्रॉपर करपा खातीर, तांचे जे अपस्केलिंग आसा, रिस्केलिंग आसा हे करचे पडटले. आज अशें न्ही की आज समाज तांचो शिकना, ताचो भुरगो बरो शिकता पूण ताका खरोच ताजो वेलफेअर स्किमाचो फायदो जर जाल्लो जाल्यार ही वूड हॅव बीन इन अ डिफरंट पोझिशन टुडे, वीच इज वॉट इज लॅकिंग टुडे. आनी म्हाका दिसता SC ST जो समाज आसा गोंयचो, पर्टिक्युलरली गावडा कुणबी वेळीप, हांकांय आज जाग येवपाची गरज आसा की तुमचो वापर खंय ना खंय भारतीय जनता पार्टी करपाक सोदता. आनी हें जें नाटक चल्लां खासता खंय आनी खाजेता खंय ही ताचीच एक चाल आसूंक शकता. हातूंतय म्हाका दुबाव दिसना. कारण खंय तरी म्हणटा की आपल्याक काडलो, आपल्याक ताचें वायट दिसलें, पण तांच्या आपण प्रिंसिपलान तो म्हणटा आपण बिलीव करता. म्हणजे जो मनीस तुका बडयेन मारता तो सांगता ना काय ना मातशें दुखला पण आसूं हांव आसतलो तांचे बरोबर. दॅट मिन्स वी हॅव टू टेक अ स्टँड. आनी ST कम्युनिटी जी आसा गोंयची ताणें आज विचार करचो पडटलो की खरोच आपल्या समाजाचो जर उद्धार जावचो पडटलो, आपण खंय वर सरचो पडटलो जाल्यार कशे तरेन आमी डिमांड घेवन रस्त्यार देवचे पडटले. आमचो पुरेपूर समर्थन आसा ST समाजाच्या प्रत्येक मागण्यांक, उठाच्या प्रत्येक मागणेक, गोकुवेदाच्या प्रत्येक मागणेक आनी प्रत्येक ST समाजाच्या घटकाच्या प्रत्येक मागणेक आमचो समर्थन आसा. आमी असेंब्लीनूय हे प्रश्न काडटले. आमचो बाब इंजिनियर क्रूज सिल्वा जो म्हजे बरोबर हांगा आसपा आशिल्लो, अनफॉर्च्युनेटली वन ऑफ हिज कॉन्स्टिट्युएंसी इज इन द हॉस्पिटल,
तो ताजी सेवा करपाक थंय गेला. पण आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, पण उतर दिता गोंयच्या जनतेक, उतर दिता गोंयच्या एसटी समाजाक, एसटी समाज, गावडा कुणबी वेळीप समाज, धनगर समाज जो गोंयांत आसा तांकां आमी एक उतर दिता की तुमच्यो ज्यो प्रत्येक मागणी आसा, ज्यो तुमच्यो डिमांड आसा आनी तुमचो आवाज जो आसा ते येता त्या असेंब्ली सेशनांनी आमी काडटले. आनी हे जे विशय प्रलंबीत आसा हाचे हे मुख्य प्रमाणे पर्टिक्युलरली जे क्लेम्स आसा, फॉरेस्ट क्लेम्स आसा आनी एलोकेशन ऑफ फंड्स आसा आनी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची जी अरेरेवी आनी करप्शन चल्लां ते सगळे आसा ते विशय आमी असेंब्ली भितर काडटले. हे उलयता उलयता आज आनी एक बरी गजाल आयली. म्हाका दिसता